21 तारखे इंटरनॅशनल योगा डे पुराय देशभर तशेंच वर्ल्डान सगळे कडेन सेलिब्रेट जाता आनी तेजेरूच आमी एक गजाल अशी पळयली की जे एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसा तांच्यांनी सर्क्युलर काडला की जी स्कुलाचे टिचर्स आसा, गव्हर्मेंट तशेंच गव्हर्मेंट एडेड स्कुलाचे टिचर्स, नॉन टिचींग स्टाफ तशेंच जे स्टुडंट आसा तेंच्यांनी कंपल्सरी ह्या योगा डे दिसा सकाळ फुडें संक जो योगा तेंचें सेशन स्टार्ट जातलें तो एटेंड करचो. तेज्या मागीर 6:30 पी एमाचें इंटरेक्शन, ताजे मागीर 6:30 पी एमाचें भाशण आसतलें आनी मागीर परत जो योगा कंटिन्यू जातलो. आतां चिंतपा सारकी गजाल अशी आहा, जेन्ना सकाळ फुडें संक स्कुलांनी जर पावपा जाय भुरग्यांनी आनी टिचर्सांनी जाल्यार तांकां पयलीं थंयसर 5:45 तरी पावचें पडलें, कारण जर संक सेशन स्टार्ट जावपा जाय जाल्यार आनी इतल्या सकाळीं पावतले जाल्यार तांचो जो ट्रान्सपोर्ट आसा तो कशा तरेन मॅनेज जातलो हें हें सर्क्युलर काडटना चिंतलेलें काय हो एक मोठो प्रश्न पडटा. आतां तांच्यांनी मोकळीक दिल्या खरें की जर लागसर खंय तांकां जर अशा तरेचे जे योगा सेशन जातले तो जर वेन्यू आसा जाल्यार थंय तेंच्यांनी वयचें, थंय तांकां सर्टिफिकेट जे दितले ते तेंच्यांनी आपआपल्या जर इन्स्टिट्यूट आसा तेका जावं वर्कींग प्लेस आसा, गव्हर्मेंट जर एम्प्लॉय आसा जाल्यार थंय दाखोवचें म्हणून. पूण चिंतपा सारकी गजाल आसा, जेन्ना इतक्या सकाळ फुडें तुमी आपयता, चड करून भुरग्यांक, प्रायमरीच्या भुरग्यांक सुद्दां आपयता जाल्यार ते कशा तरेन मॅनेज जातले हें चिंतिल्लें काय म्हणून हो एक मोठो प्रश्न पडटा. कारण तांचो तितून ट्रान्सपोर्ट येता, सकाळ फुडें तांकां उठचें पडलें, एक्चुली तो संडे आनी संडे हरशींच ट्रान्सपोर्ट खूब कमी आसता, जाल्यार ह्यो सगळ्यो गजाली हो सर्क्युलर काडटना चिंतलेलो काय हो लोकां फुडल्यान मोठो प्रश्न आसा.